John chapter 1 verse 1 to 2. वेळा काळापूर्वीच सोबद असलो, सोबदू देवासवे असलो, सोबदू देव जावन असलो, वेळा काळापूर्वीच तो देवासवे असलो. John chapter 1 verse 14. आणि सोबतू मुनीस जालो आणि आमचे मध्ये जियेलो आणि कृपेन आणि सतान भरलेली त्याची महिमा आम्ही देखली, महिमा बापाच्या एकल्याच पुताक सहज जाल्ली. John chapter 3 verse 17. कित्याक देवान आपल्या पुताक संसाराक धाडलो, संसाराची नीत करच्याक न्ही, बगार ताचे मरेफा संसाराची सडवण जावच्याक. Daniel chapter 6 verse 27 and 28. कित्याक तो जीवन देव ससनाक तोची येता, ताच्या राज्याचो किदीच नाश जावचो ना आणि ताच्या राजवटकेक अंत आसचो ना. तो निवारता आणि सुटका दिता, सरकार आणि पृथ्वीर तो कुणा आणि अजापा करता. Romans chapter 10 verse 9. जेजूस सोमी म्हूण तुज्या वंटांनी तूं परगट उसारशी जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हूण तुज्या काळजान सतमानशी जाल्यार तुका सडवण मेळटली. Acts of Apostles chapter 4 verse 12. कित्याक आमकां सडवण दिवंक शकता तसलें दुसरें नांव आख्ख्या संवसारांत देवान मनशाक दिल्लें ना. Acts of Apostles chapter 2 verse 21. तेदवा सोमयाचे नाव उलो मारतल्या हर एकल्याक सडवण लाभतली. John chapter 1 verse 1 to 14. वेळा काळापूर्वी सोबदू असलो, सोबदू देवासवे असलो, सोबदू देव जावन असलो. वेळा काळापूर्वीच तो देवासवे असलो. सर्व वस्तू ताचे मरेफाद रचन जाल्ल्यो आणि रचलेली खंयचीच वस्तू ताचे विणे आयलेली ना. रचल्या हर एक वस्तून ताचे तावन जीव जोडलो आणि तो जीवच मनशा कळाचो उजवाड जावंक पावलो. तो उजवाड काळोखांत प्रकाशता, ताका आटापोवंक काळोखा निमती जालें ना. देवान धाडिल्लो एक मनीस आसलो, ताचें नांव जुआंव. हो मनीस साक्ष दिवंक आयलो, आपणा मरेफा समेस्त आनी सतमनशाक उजवाडा विशान साक्ष दिवंक म्हूण तो आयलो. उजवाड तो न्हय आसलो, उजवाडा विशान साक्ष दिवंक म्हूण मात्र तो आयिल्लो. हर एक मनशाक उजवाड येतलो, खरो उजवाड संवसार येवचो आसलो. तो संवसारांत आसलो, पूण ताचेच मरेफान जाल्लो तो संवसार ताका वळखलो ना. तो आपल्या मध्ये आयलो आणि ताच्याच परजेन ताका घेतलो ना. पूण आपणाक स्वीकार केल्ल्या समेस्तांक, म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिले. ती जल्माली न्हय रक्तामासा वरवीं वा कुडीच्या सैमीक ओडणे वरवीं वा मनशाच्या कुशे वरवीं, बगार देवा वरवीं. आनी सोबतू मनीस जालो आनी आमचे मध्ये जियेलो आनी कृपेन आनी सतान भरलेली ताची महिमा आमी देखली, महिमा बापाच्या एकल्याच पुताक सहज जाल्ली.